मिसा वेळार तुमी पळोवच्या जायत्या संगती पैकी याजकान नेसची मिसाची मुस्तायकी एक थोडे पटी पाचवी आसता, थोडे पटी दोवी आसता, थोडे पटी तांबडी आसता. कित्या खातीर अशी बदलावण? याजक ताका जाय जाल्लें विंचता वा ताच्या फाटल्यान कांय अर्थ आसा? वय, देवाकी एक कलर कोड आसा आनी त्या कलर मुखांतर तो डिरेक्ट जावन आमच्या आत्म्या लागीं उलयता. तर सडावत जावन मिसा वेळार पळोवंक मेळची मुस्तायकी पाचवी आनी दोवी हाचे फाटलो अर्थ कितें समजोवया. मिसा वेळार याजकान नेसची पाचवी मुस्तायकी जिवीत वाडावळ आनी बरवसो हाचो संकेत जावन आसा. आनी सडताव जावन याजकान पाचवी मुस्तायकी नेसची देवस्तुतेच्या सादारण काळा वेळार, दी ऑर्डिनरी टायम ऑफ द लिटर्जिकल इयर. पळया, एक रूख तुमी पळयलो जाल्यार थंयसर पाचवी पानां आसात आनी पाचवी पानां तो रूख जीव आसा आनी सवकास वाडते आसा म्हूण दाखयता. तशेंच हो पाचवो बोन मिसा वेळार आमचो बोवार्थ जिवाळ आसा आनी सवकास वाडोवंक जाय म्हूण शिकयता. ह्या सादारण काळार देव आमकां सांगता की तुमचो बोवार्थ तुमच्या जिविताच्या सादारण घडयांनी, म्हळ्यार जावं घरा, जावं मार्गार, जावं मार्केटींत, जावं इस्कॉलांत, कॉलेजींत वा कामाच्या जाग्यार तो सवकास वाडोवंक जाय आनी सुमयाक तुमी थंयसर फॉलो करूंक जाय आनी तेन्ना तुमचो आत्मो फ्रेश उरतलो. नेक्स्ट टायम पाचवो बोन मिसा वेळार तुमी पळयल्ल्या वेळार अशें मागा, लॉर्ड हेल्प मी टू ग्रो. दोवी मुस्तायकी वा भांगाराच्या बोणाची मुस्तायकी केन्ना देवस्तुतेंत कितें तरी विशेश आसा वा व्हडलें घडीत आसा तेन्ना ती नेसची जावन आसा. दोवो बोण संतोसू, जैत आनी पवित्रपण सुचायता. खंयच्या सर्व संदर्भांनी याजक दोवी मुस्तायकी नेसता. क्रिसमस आनी इस्टरा वेळार, तशेंच जेजू आनी मोरयेच्या फेस्ता वेळार, बावतिस्म आनी काजर असल्या सक्रामेंताच्या संभ्रमणे वेळार, तशेंच थोडे पोटी मरणाच्या मिसा वेळार, कित्याक मरण पुनर्जिवनपणाक सुचायता. त्या देखून ह्या एका दोव्या बोणा मुखांतर देव आमकां सांगूंक शेता की देवाचो उजवाड क्रिस्ता मुखांतर ह्या संवसारांत आयला आनी जेजून मरणाचेर जैत वेला. नेक्स्ट टायम तुमी दोवो बोण याजकान नेसिल्ल्या वेळार सांगा की देव जैत येवन जाला आनी हांव त्या जैताचो एक वांटो. नेक्स्ट टायम तुमी मिसाक गेल्ल्या वेळार ओ याजक कितें नेसला अशें विचारच्या की ह्या एका कलर मुखांतर देव म्हज्या आत्म्याक कितें सांगते आसा तें समजूंक प्रयत्न करा. वय, देव उलयता सर्व काळी, सर्व वेळी आनी इवन मिसाच्या मुस्तायके मुखान. कलर स्पीक्स. आर यू लिसनिंग?